तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। नियाळाक आदार। एका गांवान एक मागण्याचो जोमो आसलो। एका लौकीक मनशाच्या मुखेलपणा खाला हो तयार जाल्लो आनी लागशिल्लो ओळखीचो लोक ताच्या घरांत येतालो आनी सांगाता ती मागणें करताली। ती व्हडल्यान आलडून मागणें करताली, देवाची वाकाणणी आनी तुस्त करताली, गीतां गायताली। ह्या जोम्यान आशिल्लीं चडशीं बाबा भयणां आपल्या शेजाऱ्यांक आनी सोयऱ्यांक मोगान लेकी नासलीं। घरच्यांक सतायतालीं, तांची कर्तृत्वां खोटीं आनी वायट आसलीं। आयज दोनूय वाचपां आमकां एक म्हत्वाचो संदेश दितात। देवाची कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं दी। सदांच दुसऱ्या विशीं आमकां मोगाचें आनी चाकरेचें मन आसूंक जाय। बोडबोडून मागणें केल्यार आमी सरकार वेचिनात, पूण दयाळ कोरण्यो करून आमच्यांनी सरकार वचपाची वाट तयार करूंक येता। व्हडलीं व्हडलीं मागणी करची म्हूण ना, पूण जेजून आमकां आमच्या बापा हें मागणें शिकयलां तें आमी एक एक उतराचेर नियाळ करून म्हणूंक जाय। चुकलोल्यांक बोगसणें हें एक व्हरतें देणें आमच्या जिवितांत। देव आमची दया करता आनी आमच्या बऱ्या मनाचो इनाम दिता, तें म्हळ्यार बोगसणें। तर आमच्या बापा म्हूण भावार्थान उलो मारतना दुसऱ्या सवय मोहिपासान आनी मोगान वागूंक आनी जिवीत बापाच्या हातान घालून जियेवूंक अदीक मोलाचें। म्हजो दाराव, म्हजेर चुकलोल्यांक बोगसणें दिवन देवाची कशी करूंक हांव वावुरतलीं।